आतां बाब लोकसभा इलेक्शन जालें निकालूय येयलो जेन्ना आमी कुर्तोरी मतदारसंघान पळयत जाल्यार BJPक 6,000च्या वयर वोट्स पडले. तुमचें एक्सपेक्टेशन मातशें वयर आशिल्लें 7,000 कित्याक जावंक ना तुमकां दिसता सर? सी आमकां पार्टीचे आमी काम करीत आसलोले कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी आमकां जे भाशेन पार्टी सांगता ते भाशेन आमी चलत आशिल्ले. पूण तुमी पळयलां आसतलें ओवरऑल आख्खे इंडियेकूच वातावरण मातशें डिफरंट जालें आनी आमकां 150 उणे 6,000 वोट पडली. आमी एक्सपेक्ट आशिल्ले 7,000 प्लस आनी अशें दिसता की कुर्तोरींत आमी काम केल्लें. थोडे हे फावटी आमकां अशें वोट पडटाली 5,200 हे फावटी आमकां 7,000 सुमार वोटीन प्लस जाल्या आनी आमकां हें आसा की आमचे फुडें इम्प्रूव जायत वयतलें म्हणून. सो तुमकां दिसता तुमची लीड वाडल्या म्हणून? लीड वाडल्या 600 सुमार वोट वाडल्या आमचे हे पार्टी लोकसभा कंपेर्ड टू अदर ऑल लोकसभा इलेक्शन. सो तुमकां दिसता बिकॉज ऑफ यू बीइंग अ BJP लीडर प्रेझेन्स ऑफ BJP इज इन्क्रीजिंग इन कुर्तोरी? दिसता पूण अपेक्षा आसलो तितली जावून आमकां जाय आशिल्लें 6,000 प्लस. आमी 2-3 मिटींग केली आमच्या मंडळाक घेवन. आमी ह्या दिसा बसवत आसता काल पासून बशिल्ले आमी हांव डॉक्टर स्नेहा आनी आमी सगळे बसता मंडळ अध्यक्ष निलकंठ एकवडे. आमी चिंतता हें कित्याक जालें तें आनी आमकां मातशें हावजींग बोर्डाकूय मातशें एक्सपेक्टेड आसलो ते भाशेन वोट पडना. सो तेका लागून आमी मातशें उणें पडल्या आनी लोकांनी मॅन्डेट दिलें तें एक्सपेक्ट करपाक पडटा कित्याक लोक फायनली सुप्रीम. आनी 3 वर्सां आसा असेंब्ली इलेक्शनाक. सो ही आतां वाडोवपाक तुमची तयारी कशी आसतली? आमी इलेक्शन जावन आमी स्टॉप मुट्टे तेन्ना दुसऱ्या दिसा प्रोग्राम चालू पार्टीचे. म्हाका दिसता आनी खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सी जायना. आमी दुसऱ्या दिसा स्टार्ट. हांव इलेक्शनाक बशिल्लो म्हाका 2,500 वोट पडली. नेक्स्ट डे आमी स्टार्ट केल्लें ते भाशेन आतांय आमचें इलेक्शन काबार जालें आमी मंडळ स्टार्ट रोखडें काम आमी आनी स्टॉप करना. आमचे ड्रेनेज काय स्कूलाची आमचे पंचायत तें काम चालू आसता. काम स्टॉप ना आनी पार्टी आमकां फूल सपोर्ट करता.